Milky Mist ice cream. किती झालं आज? आज मागे सदांचो प्लेस हांगा येवन रावपाचो सकाळ फुडें. हांगा फाटल्यान घर तुमचें? हय, फाटल्यान घर आमगेलें आनी हांगा येवन माडा कडेन रावता हांव. टायमपासा लागून रावता आनी अकस्मात एक गाडी येयली कारवारसान आनी म्हाका म्हणपा लागलें कारवार रोड खंयचो? हांवें म्हणलें याड्यान दाखयलो. आयकपा येना म्हणपा लागलो. म्हाजी गाडये कडेन यो म्हणपा लागलो. मागीर गाडये कडेन गेलो. अर्द आरसो देंवयला. आनी काडले आनी सोमत्या दोळ्याचेर स्प्रे मारलो मागीर आनीक ते गेले. वळखलो तूं तांकां स्प्रे मारले त्या मनशांक? ना, काळे हे लायिल्ले, पड्डी लायिल्ले, नेट लायले. ओके. स्प्रे मारले आनी गेले. मागीर आमचे वाडा वयली येयली, मारा बायल येयली, उदक मारली दोळ्याचेर, उदक पिवपा दी म्हाका. आनीक मागीर आमगेलो तेंच्यांनी भोगेशाक फोन केलो, भोगेश बोरकाराक, की नागेशा अशें जालें हा यो. भोगेश येयलो. भोगेश म्हाका हॉस्पिटलाक घेवन गेलो. हॉस्पिटलांतल्यान मागीर आमी पुलीस स्टेशनार गेले. हॉस्पिटलाक पयलीं पुलीस येयले, मागीर आमी पुलीस स्टेशनार गेले. पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट केली. मागीर पियान कंप्लेंट बरयली आनी म्हाका म्हणपा लागलो मारपाचें कितें तुगे कितें वायटपण बी कोणा कडेन ना तशें? स्प्रे मारपा कारण कितें? स्प्रे मारले तेन्ना तूं बेशुद्ध पडलो, माडाचेर पडलो, ह्या माडाचेर पडलो तूं? हय. हय. कोण वळखला? ना, काळे लायले ताणें. आनी कोणाचेर तुका डावट आहा? ना, कोणाचेर ना. कसलो स्प्रे तो मारतकीर कितें जालें? दोळे चुरचुरपा लागलो म्हागेले, तांबडे जाले. तूं पडला हांगा माडाचेर? माडा धरला हांवें. ओके. सायडी एक बायल आशिल्ली म्हणलें तें उदक? सायडीन एक बायल आनी एक चेडूं आसलें, ते मडगांव वचपा रावताले ती. तुका तेकोन आशिल्ली? तेजे फुडें तूं आशिल्लो? तेजे फुडें हांव आल्या नासलो, ह्या माडा कडेन आहलो, ती थंय आसली. ओके. ते बायलेचे आंगार बी हात घालपाचे अशें कितें तेंगेलो दाव आशिल्लो दिसता तुका? दाव बी आसता दिसता म्हाका, कित्याक तेगे गळ्याक मंगळसूर सरपुडी आसली, भांगर आशिल्लें हांगाचेर, चेडवाचेर बी सरपुडी आसली अशें दिसता म्हाका. की म्हाका बेशूद करून ते तेंचेर हात घालपाक अशें दिसता. कितें जालें एक्झॅक्टली तुमी पळयलें तेन्ना? म्हाका सांग. काय ना, हांव म्हाजी शॉपार आशिल्लें, कसल्याच म्हाजे तेचेर लक्ष गेलें. बोवाळ जालो? हय. ना, तो म्हणजे असो असो कडकडपाक लागलो. ना, हांवें ताका पळयलें आनी हांव तेजे धांवन तेजे फुड्यान धांवले आमी. पयलें तो सारको तांबडो आसलो, ऑयल तेजे तांबडे आसले, तांबडे आसले. ताका कितें जातालें कितें सांगूंक जायनासलें. आनी मातसो वास येतालो थंय मातसो. जेचो तो मारला पळय तेजे सायडी लोक आयिल्ले तेणी सांगला वास येतालो. हांवें ताका कितें जालें ताणें सांगलें म्हाका कोण गाडयेन आयिल्ले तेंच्यांनी म्हाजेर स्प्रे. तुमी गाडी बी पळोवना न्ही? ना, काय पळोवना, आमी फक्त ताकाच पळयलो. स्प्रे मारला आनी गेले ते मारले आनी गेले तेजे. काय पळोवना. बरें. तांबडे जाल्ले दोळे बी? तांबडे जाल्ले ना, म्हाका कांयच कळनासलें. तुका फोन मारलो डॉक्टरागेर व्हरपाक जाय न्हू, दोळे न्हू तेजे ते. आयज जो आमचो चावडेवेल जो नागरीक आसा सुदेश माले, तेचे स्प्रे मारप, सुदेश उर्फ नागेश मालेचे जो स्प्रे मारून ताका बेशूद करप जालें पळय, अशें हें घडत रावपाक शकता. तेन्ना ज्या जाग्याचेर CCTV कॅमेरा आसा पळय, त्या CCTV कॅमेरा त्या गाडयेचो शोध काणकोण पुलिसान घेवचो आनीक अशी ह्यो घडणुको परत घडपाक जायना. कारण आयज जी घडणूक घडला ती नागेश मालेचे खातीर जाल्ना, जाल्यार त्या सायडी आसली ती बायलेचे भांगर बिंगर व्हरपाक उद्देशान जाला आसूं शकता. त्या निमतान काणकोणची पुलिसांनी सतर्क रावन अशी ह्यो घडणुको जेन्ना घडटा पळय आनी अशें जे कोण हें करपाक भितर सरले आसा स्प्रे मारून बेशूद करपाचे, तेन्ना ताचेर वॉच दवरचें आनीक काणकोणची लोकां मदीं आयज जे भंय पातळ्ळे आसा ती भंय पयस करची. कारण शेनवार बाजारां बी काणकोणांत बाजारांत चड गर्दी जाल्ली उरता, बायलो ज्यो आसा भांगर घालून बाजारांत येवपाची उरता. अशे वेळाचेर ते परत जावपाक शकता. आयज जरी ते तांकां कांय मेळ्ळी ना जाल्यार सुद्दां फुडले खेपे जावंक शकता. काणकोण पुलिसांनी सतर्क रावचें अशी आमची तांचे कडेन चावडी वाडाचे एक नागरीक ह्या नात्यान विनंती आसा. चावडी काणकोण हांगा एक मोठी घटना घडली. चावडेवेलो नागेश महाले हेचेर पेपर अटॅक जालो, पेपर स्प्रेन अटॅक केलो. तेजी घरासून तो हांगा बसोन आशिल्लो, फाटल्यान तेजी घर आसा. तेन्ना एक गाडी येयली ह्या दिशेन आनी कारवारच्यान ताका कारवारचे दिशेन येयली आनी ताका विचारपाक लागले कारवार कशें वचप म्हणून. तेन्ना तें सांगलें तो सांगलें कारवार अशें वचप न्हू, उलटी वचप न्हू. ताका फुडें आपोवन घातलो गाडये कडेन, लागीं हो आयकना म्हणून. फुडें तेजेर ताच्या दोळ्याचेर पेपर स्प्रे मारलो आनी ताका तो बेशुद्ध जाला म्हणून जालो आनी त्या माडाचेर पडलो वचून. त्या माडाचेर पडटकीर बोवाळ जालें आनी तेन्ना गाडी विदीन सेकंडां तेंच्या हांगच्यान गेली
कोणेच नंबर काडूना पुलीस काणकोण पुलिसां ह्या संबंधाची कागाळ केल्ली आसा आनी पुलीस सायडीची कॅमेरा जी आसा सगळे ट्रेस करता ती गाडी एक सस्पिशियस गाडी दिश्टी पडल्या पूण त्याचे नंबर जो आसा तो ब्लर आसा काणकोण पुलीस ह्या घटनेचो फुडलो तपास करता आनी हे भर बाजारांत अशी घटना घडप म्हणल्यार अजाप व्यक्त केला सगळ्यांनी लोकल कांय लोकां आमी जेन्ना विचारलें तेणी सांगलें की जो नागेश माल्याक उबो आशिल्लो तेजे फुड्यान एक बायल आनी एक चेडूं आशिल्लें बायलेन खूब भांगर घातलेलें आशिल्लें हो गोंयभर चेन स्नॅचिंगाचो हो प्रकार चलता लोकांक दुबाव आसा की हो नागेशाच्या दोळ्याचेर स्प्रे मारून त्या बायलेच्या आंगा वयले भांगर काडपाचे प्रयत्न आशिल्ले काय कितें असो दुबाव हांगची थळाव्या लोकांनी व्यक्त केला.